आज 21 सप्टेंबर गोयच्या इतिहासाचो एक असो दीस जो आज कितलेशे लोक विसरले। हांव सगळ्यांक याद करून दिवपाक सोदतां 21 सप्टेंबर 1890 ह्या दिसा गोंयान एक इलेक्शन आशिल्लें। तेन्ना पोर्चुगीज टायम आशिल्लो आनी तेन्ना कितलेशे नागरीक आपलो डेमोक्रेटीक रायट जो वोटींग आसा ते करपाक सोदताले, पूण तांकां तो करपाक दिवना। तेन्नाचो एक गव्हर्नर आशिल्लो, ताका आपलो कॅन्डिडेट जिखपाक जाय आशिल्लो आनी ताका जेन्ना कळ्ळें की वोटींग अगेन्स्ट वतलें म्हणून लोकांचें, तेन्ना तांच्यांनी लोकांक वोट करपाक रेफ्यूज केलें, दिलें ना। आनी तांचो पळय जो जेन्ना प्रोटेस्ट मातसो वाडलो तेन्ना तांचो पळय जो एडमिनिस्ट्रेटर आशिल्लो तांकां ताणें शूटआवट करपाची ऑर्डर दिली। आनी जेन्ना शूटआवट जालें तेन्ना आमचे 23 मार्टियर्स हांची अपघातांत मृत्यू जाली। तातूंत एक बायलूय आशिल्ली आनी एक इनोसंट भुरगोय आशिल्लो। हो इन्सिडंट होली स्पिरीट चर्ची कडेन जाल्लो आनी आजूय बी साल्वादोर बाब आल्वारीस हांच्या घरा भायर ते गुळयांचे मार्क्स आसा जे तांणी मार्क करून दवरले। हो एक सामको सॅड इन्सिडंट ह्या दिसा जाल्लो। हांव आतां मडगांवकारांक आनी गोंयकारांक आनी एक गोश्ट याद करून दिवपाक सोदतां की काही वर्सां पयलीं एक सिमिलर इन्सिडंटूय जाल्लो जेन्ना मारगांव म्युनिसिपल काउन्सिलाच्या चेअरपर्सनाचें इलेक्शन आशिल्लें आनी जो नॉर्मल प्रोसिजर जाता जो आमी सिक्रेट बॅलट म्हणटात, तातूंत घनश्याम बाब शिरोडकर चेअरपर्सना खातीर निवडून आयिल्ले। पुणून हे मडगांवच्या आमदाराक आवडुना आनी तांच्यांनी जी तेन्ना पोर्चुगीज टायमार आमी सालाजारशाही म्हणटाले ती तांच्यांनी केली। डिक्टेटरशीप करून म्युनिसिपल एक्टान नवो अमेंडमेंट हाडून एक फूल टोटल वोटींग पॅटर्न चेंज करून शो ऑफ हँडान आपलो प्रिफरेबल कॅन्डिडेट दामोदर शिरोडकराक निवडून हाडलो। हातूंत सामकें तांच्यांनी दाखोवन दिलें की तांच्यांनी जे पळय आमच्या कावन्सिलराचे वोटींग रायट आशिल्लो जो आमी डेमोक्रेटीक रायट म्हणटात तो तांच्यांनी सप्रेस करपाक ट्राय केलो आनी तांचेर प्रेशर हाडून मतदान करून घेतलें। हांव मागतां सगळ्यां कडेन की हो इन्सिडंट परत खंयच जावचो न्ही, कित्याक वोटींग रायट म्हणटा तो आमचो डेमोक्रेटीक रायट आनी प्रत्येकाक आपलो कॅन्डिडेट निवडून हाडपाचो रायट आसा आनी तो तसोच उरपाक जाय। हांव आनी एक सांगपाक सोदतां, हांव आतां मडगांवचे कितलेशे प्रॉमिनंट सिनियर सिटीजन्स आनी यूथ हांकां घेवन गव्हर्मेंटा कडेनूय वचपाचो आसा आनी तांकां रिक्वेस्ट करपाचो आसा की आयचो जो दीस आसा तो सगळ्यांक याद उरपाक जाय आनी आमचे सगळे जे मार्टीर्स आसा तांचे यादीन तांच्यांनी प्रत्येक वर्सा स्टेज फंक्शन दवरचें, हो दीस सेलिब्रेट करचो आनी आमचे इवन जे एकेडॅमीक सिलेबस आसा तातूंत हें घालचें ताकी आमचे जे आतां भुरगे आसा तांकांय आयच्या दिसाचो महत्व कळपाक जाय। अशी आमची गव्हर्मेंटा कडेन मागणी आसतली। थँक्यू।